गोयच्या संस्कृतीचे दायजाचे प्रदर्शन करपी फामाद लोकनाच म्हळ्यार धालो. ह्या धाल्याक सुरवात जाल्या. पळयात गोवा 365च्या कॅमेऱ्यांत कैद केल्ले बायलांची उमेद दाखोवपी गोयच्या धाल्याचे मांड. आज तुम्ही पळयतात की कितलेशे जे आमचे ट्रेडिशनल खेळ आसात या ट्रेडिशनल जात्रा आसात या ट्रेडिशनल धालो आसात ट्रेडिशनल शिगमो आसा वो सगळे कडेन जायत आसा आनी हो ट्रेडिशनल शिगमो जो आसा या धालो ज्यो आसात ह्यो ह्या गांवच्या वाठाराच्या लोकांनी सांबाळून दवरले कडेन आसात आनी हें तें जायज आसा आमचें हें फुडले पिळगेन सुद्दां सांबाळून घेवचें आनी तें दवरचें म्हणून मागतात. कित्याक आतां पळयलें जाल्यार ह्यो ज्यो परंपरा आसात ह्यो खंय तरी नश्ट जायत गेले कडेन आसा आनी ह्यो ज्यो टिकून दवरतलो जाल्यार गांवच्या वाठारांत येवचे पडटले आनी गांवच्या वाठारांक ज्यो आमच्यो बायलो ज्यो आसात ह्यो धालो खेळटात ह्यो पळोवचे पडटल्यो आनी तेन्नाच हांकां मान्यता दिवची पडटली. कित्याक हांगा कितल्योश्योच असल्यो ट्रेडिशनल जे खेळ आसात ह्या धालो म्हणात या शिगमो म्हणात हे चालू आसात आनी हे फक्त शहरां हांगा खंय ना पूण ह्या गांवांनी आसा आनी ह्या गांवांक हे सांबाळून दवरले कडेन आसा हे तुमी पळोवचें. आनी आज अशेंच करून तलवाडा हांगा जो गांव आसा ह्या गांवांक धालो खेळटात सगळे बायलो एक जावन ज्यो एकमेकाक जे गाणी आसात हे म्हणून ती आज सेलेब्रेट केले कडेन आसा. आतां हेजे फाटल्यान तेंची जी ल्हान भुरग्यांचेर हांगा रंबा येतली म्हणटा भार हे गाणी म्हणटा त्या रंबाक भार येता आनी ज्या भाराचेर ती नाचतात हे तुमकां आमी दाखयतात. गोंय ही परंपरांची दायजाची खाण आसा. वेगवेगळ्या कलाकृतींनी लोक संस्कृतींनी भरिल्लें आमचें माणकुलें गोंय. ह्याच कलेचो कलाकृतींचो लाव घेवपाक गोंया भायल्यान लोक मुद्दम गोंयांत येतात. धालो हो लोक संस्कृतायेचो एक भाग. आदल्या तेंपात बायलां दीसभर काम करून राती एकट्यां येवन आपल्या दीसभराच्या कामाचो नियाळ एकामेकाक गावन सांगतालीं. सूर ताल लय लावन ही धालो गितां तयार जालीं आनी हेंच एक फामाद दायज म्हणून रुजू जालें. पळयात तर धालो. आमगे ते आतां 9 दीस चालू आसतली. 9 दीस जाल्यार 9 दीस आमगे लास्ट ब्रेस्तार येता. ब्रेस्तारा मागीर आमगे शुक्रारांतल्यान मांड मोडटा तुमी मोडटा. दवरिता आसतना अशें आमगे सगळे फुगडी घालता गाणी म्हणटा अशें मागीर दुकर अशें हें करता मारके करता सगळे अशें जे ट्रेडिशनल आसा ते सगळे करता अशें. किस हेजे मुखार ही भुरगीं आतांची जनरेशन मुखार करता अशें दिसता तुका हें? हय करतली आनी आमगे जावपाकूच जाय तें तशें. एक सुटली जाल्यार मागीर दुसरी अशी मेळटा अशें आमगेले. आमकां नोंद केल्ल्या 25 वर्सां जाली. आतां ह्यो 21 रंग येयल्या. येता त्यो इल्यो आमगे काबार जाली थोडी 5 वाजून बसताली. मागीर इल्लें पडत गेल्लें
होय मरे तेच नंतर मागीर कितें केलें? त्यानंतर मागीर रम बंद पडले सगळे काबार जाले किसांत मागीर थोड्यो कितें गाडी बंद हें करून आमी प्रसाद बी घेतलो. प्रसाद घेत त्यो मागीर ह्यो परत आमी काडल्यो. सो आजपर्यंत चालू आसा तुमचें? हय आजपर्यंत चालू आसा. चालू आहाय. कित्या खातीर ह्यो करता धालो कित्याक? धालो शिमगा धाल केले शिवाय आमी शिमगा करूं मेळना. हां. कांय करूं मेळना आमच्या देवाक. हांगच्यान सुरवात जाता. हय रम्मार धाल म्हणटना कितें मागीर धाल करूं शिमगा करूं मेळना नाल्यार शिमगा बी करूं मेळना. उत्सव आमगेलो बरो चलता. आतां आमगे धालो पयली येताल्यो मागीर येना जाल्यो. आमी देवा कडेन अशें करून मागलें बायलांनी सगळ्यांनी बी पांय पडत आनी आमगे मागीर परती रम्म येवपा लागल्यो. आतां 2022 येवपा लागल्यो. तेन्ना सावन आतां आमी बायलांनी सगळ्यांनी एकवट केलो बरें करून करया चलोवया आमगे मान. फाटल्यान भुरगीं बाळां आमगे बरें करून अशें तांकां बी कळपा जाय न्हू अशें म्हणटा. आनी ह्यो आतां गांवा पुरचे ना, गांवा भायर सुद्दां लोकांक कळपा जाय. आमची रम्म न्हू पयलीं सावन दुसरी हेजी बसून येताल्यो रम्म कोणाकूय येताल्यो कोणाचेर देव मानता तशी येताल्यो. घरा कडेन सुद्दां हालोवन हांगा मांडार येताल्यो रम्म. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.